आमी म्हणजे हो जो स्ट्रेच आसा हांगा आमचे 4 कलवट आसा हे ओल्ड कलवट्स आसा आनी म्हणजे ह्या सायडीतले सगळे जे रेन वॉटर येताले नाल्यार हें येताले ते अशें तळ्यांत येताले आनी तळ्यांत क्रॉस जावन त्या तळ्यांत वताले आनी गोवा चिपाट्या कडल्यान भायर वताले. आतां हे जाले पुर्तुगीज तेंपा वयले कलवट्स आशिल्ले ही पायपां आशिल्ली कलवटूय न्ही हे पायपां आशिल्ले आनी त्या खातीर उदकाचो फ्लो वचनाशिल्लो एकदां ताच्या खातीर पट्टी बी ह्या भागांत येताली चड पावस पडलो की. सो आज आमी हांगा कितें करतात की हे 4य कलवट जे आसा म्हणजे फूल रस्तो हे इतलोच पार्ट न्ही फूल रस्तो आमी कलवट्स घेतात कॉन्क्रिटाचे कलवट्स आसतले आनी 4य कलवट नवे येतले आनी तसो रोड वायडन जातलो अरावंड 4 मिटर हांगा पर्यंत रोड हो वायडन जातलो आनी हांगा जो ब्रीज येतलो म्हणजे तो हो रोड ह्या ब्रिजा खातीर केटर करतलो म्हणजे रस्तोय रुंद जातलो आनी लोकांक येवपा वचपाकूय बी हो भाग म्हणजे खूब सोयीस्कर जातलो फायर टेंडर वचपाक सोयीस्कर जातलो. आज आमी हें इनॉग्रेशन केलां फक्त रस्तो कितलो आमकां मेळटा तो पळोवपाक आनी थोड्या दिसांनी रेल्वेचे तांकां ऑर्डरूय मेळिल्ली आसा म्हणजे एक दीस ट्रेन क्लोज रेल्वे स्टेशन क्लोज करचें पडटा तांकां सो ती बी ऑर्डर तांकां मेळिल्ली आसा आनी म्हाका दिसता हें जालें की हो फूल भाग जो आसा म्हणजे हो रूल आमी कित्या खातीर केला 2 गोश्टी खातीर एक तर ब्रिजा खातीर हांगा जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जाता तेन्नाय बी हांगा खंय तरी ट्राफीक वाडटली लोकांचे येरादारी चड वाडटली सो हे सगळे रस्ते रुंद करप खूब गरजेचें आशिल्लें आनी त्या खातीर हो आज अरावंड 1,27,00,000 म्हणून आमी हो वायडनींग करतात आनी ताजे बरोबर कलवटूय जाता. म्हाका लोकां कडेन एकूच एक रिक्वेस्ट आसा म्हाका खबर आसा हें सगळें करता आसतना त्रास जाता खूब फोडाफोडी जाता त्रास जाता पूण हें खूब तेंप जालो हें करपाची गरज आशिल्ली पूण जावना सोडा आतां जेन्ना जाता तेन्ना लोकांनी बी कॉपरेट जशें आतां पर्यंत करीत आयल्या म्हाका खबर आसा अंडरग्रावंड केबलिंग जेन्ना जालें वॉटर पायपलायन लेक तेन्ना खूब त्रास जालो लोकांक रिइन्स्टेटमेंट रस्त्याचे थंय चालू आसा तेन्ना हांगाय बी जेन्ना हें चालू आसतलें तेन्ना मातशे लोकांक त्रास जातलेच सो हांव लोकां कडेन मागता की तुमी थोडो त्रास सोंसचो वास्कोचे डेव्हलपमेंटा खातीर आनी वास्कोचे उदरगत वास्कोचे एक नवीन चेहरो दिवपाचो आमचो एक प्रयत्न आसा त्या खातीर तुमी तातूंत सहकार्य करचें इतलें आमी पयलो एका सायडीन करता म्हणजे सद्या तो डिस्टर्ब करनासतना हो करतले आनी मागीर हो एकदां करून मागीर तो हातांत घेतलो फुडें आतां रोखडो पावसूय येयलो सो ताकाय कशें आमी एडजस्ट करून जाता तें पळोवन लोकांक मिनिमम त्रास कसो जाता तसो आमी पळोवन तें करतले. हे तळ्याचे जे काम घेतलें ते खंय पर्यंत पावलां आनी कशें खंयचे तळ्याचे वेटलँड ऑथॉरिटी कडेन आसा वेटलँड ऑथॉरिटी आतां परत बसुना सगळ्यांची ऑब्जेक्शनां तांणी आयकली जे शेतकार भाव आशिल्ले तांची सगळीं ऑब्जेक्शनां आयकल्यात आनी एक निर्णय कितें तरी म्हाका दिसता वेटलँड ऑथॉरिटी आतां बसतली तेन्ना घेतली. अबाउट नालाचे जे तोंड आहा ते मेन तेचेर क्लिनिंग ते सगळे आतां WRD थ्रू क्लिनींग आमी फालच्यान स्टार्ट करता कुटेबट हांगा आमी फाल्यां नाल्ल फोडून प्री मॉन्सून वर्क जी नल्ला क्लिनींग आसा पूण आमकां एक बरें दिसता कित्याक हे नल्ला क्लीन करपाची गरज ना आमी तो चॅनल पयलोच 1 वर्स जालो मेंटेन केला सो हांगा परत करपाची गरज ना फक्त एक टचअप दिवपा खातीर आमी बारीक बारीक हें करतले पूण बाकीचे सगळे नल्लास बी जे आसा जेंच्यान उदक फ्लो जाता ते आमी रोखडेच फालच्यानूच हातांत घेता आनी कंप्लीट पावसा पयलीं कंप्लीट जाता. आयज जो कलवटाचो आमी इनोवेशन केलो हो कलवट खरो इम्पॉर्टंट दादीन हे सांगलें पोर्तुगीज टायमाचो कलवट आनी म्हाज्या वॉर्डार आसतना म्हटल्यार म्हाका खूब त्रास जाता कित्याक जें उदीक आमच्या बायणासून जें येता तें खंय ना खंय कलवटान पयलींच्या पोर्तुगीज टायमार धाकटे कलवटा खातीर काय जाता ऑलरेडी आमी 2 कलवट केलाय एक बायणा जुंताकोटा कडेन आनी एक उरुल्या आनी आतां तर हो जालो जाल्यार आनी एक बेनिफीट जातलें खंय तरी आमचो एक प्रयत्न आसता बाबा पाणी खंय तरी उरपाक जायना पाणी बरो फ्लो जावपाक जाय म्हणून हो जो हें घेतला ताजेर भार घेतला आनी आमच्या वॉर्डा खातीर खूब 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 गरज आसलेली तशें सांगता आतां रस्तोय वाडटलो रुंदीकडेन वाडटले फुटपाथूय वाडटली अंडर ब्रिजूय जातलो म्हटल्यार बरी गोश्ट वास्कोकारां खातीर आनी आमच्या भागांत जे मांगोर हिल बायणा ह्या वाटेन रावता मेस्तावड्या भागांत तांकांय बरी गोश्ट आसा कित्याक ही गरजेची गोश्ट आसलेली आनी देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचें कितें पावसा पयलीं जातालें आनीक बरें दिसता कित्याक आमी खंय तरी प्रयत्न करपाक जाय मागीर देवाचेर बाबा उदीक खंयचें जातलें आमकांय आयडिया कळटली इतलें सांगता. एक्चुअली हो जो कलवट हा पळय व्हेरी लॉंग पेंडींग इश्यू तो आनी तेजी काळाची गरज आसलेली थंय हांगा खंय तरी करपा लागून आमी सदांच पळयता की आतां इतलीं वर्सां जालीं आतां हांवें कावन्सिलान आसा आनी म्युन्सिपाल्टीन जेन्ना आमी फ्लडींग क्लियर करतले फ्लडींग जायनासतना समज आमी एरिया दवरतले जाल्यार आमकां पयलो हो कलवट आमकां साफ करचो पडटलो एवरी टायम थंय चॉकअप जातालो तो व्हडलो करपाची गरज जशें दाजीन सांगलें पळय तो पोर्तुगीज काळांतलो म्हाका दिसता आसतलो तो इतलो ओल्ड आहा तो सो आतां म्हाका दिसता हो जो कलवट केल्या पण म्हाका तो म्हणजे म्हाजो वॉर्ड म्हणजे इस्लामपुरानसून बायणासून जो फ्लो येता पळय तो सुरळीतपणान वयतलो म्हाका दिसता खंयच बरी गजाल आसा ही बारीक बारीक कितें आहा पळय तेच्या नदरेन येता आनी ते करपाची गरज आसा पळय तेणी केल्लेली आसा. सेकेंडली जे रोड वायडनींग
आमी म्हणटा जेन्ना आमी चिखलेसून भितर सरता वाड्या भितर सरता आनी वाड्याम लेक आसा वाड्याम लेक सुद्दां एक एंट्रन्स बरें आसपाक जाय सो ते एंट्रन्स तशें एक वाड्याम लेक बरी ब्युटिफाय जाल्या आनी ते एंट्रन्स बरें दिसता सेम वे जेन्ना मांगरांसून देंवता आमी सिटीन जेन्ना एंटर जाता तेन्ना हो जो पाथवे हो रोड आसा पळय खरोखर ब्युटिफाय करपाची गरज आसा हो रोड वायडनिंगूच न्हू जाल्यार म्हाका दिसता रोडाचेर ह्या फूल ब्युटिफाय करपाक हांव चॅरपर्सनाक रिक्वेस्ट करता कित्याक आमचे कडेन फंड आसा थोडोसो हेचो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो उरलेलो पेंडींग लॉंग पेंडींग तो हांगा इलेक्ट्रीक ब्युटिफिकेशन पोल्स घालपाचे दोनी सायडी पात करपाची आनी हे एंट्रन्स जे वास्को सिटीन वयता पळय तें सुद्दां बरें जावपाचें म्हाका दिसता तें तो करतलो कलवट काम घेतला पळय 40 वर्सां पयलीं पीम कंपनी म्हणून आयल्ली हार्बर त्यांच्यानी एक जेटी बांदलेली तेन्ना केल्लें हें 40 वर्सां पयलीं पीम कंपनी ह्या ब्रिजा परत प्लेटी आहा आतां दाजी म्हणटा पळय दाजी बद्दल हांव दाजीचे अशें पर्सनल उलयना आमचे BJPचे पार्टीचेर उलयता हांव दाजीन जे डेव्हलपमेंट केलां पळय ती 40 वर्सां कोणीच करूंक ना आनी हेचे फुडें कोण करचोय ना अशें म्हाका दिसता कोणी दाजीचेर कितें टिका करच्या पयलीं विचार करपा जाय बाबा आपण कित्याक टिका करता कित्या खातीर करता काल म्हाजे मित्र बाब राऊत म्हाजे मित्र ते राजकारणांत कोण कोणाचो दुश्मन न्हू तेचेर एक टिका केल्या पळय तसली टिका इतल्या खालचे टिकेर वयचो न्हू कित्याक वयचो न्हू तुवें पयलीं पळोवपाचें तेचें डेव्हलपमेंट तेचें लिस्ट घेवपाचें डेव्हलपमेंटाचें तेणी कितें केलां कितें करूंक ना हांगा बश्ट्यो तो गुळयो दिना तेका डायबिटीज जावंक ना त्यो गुळयो दिना डायबिटीज कोणाक जाल्यार ते तुमी चॅकअप करची वगीच कोणाचेर कितेंय स्टेटमेंट करचें न्हू दुसऱ्याच्या आरोग्याचेर किंवा कोणी पर्सनल कसो न्हेसप कितें करप म्हाजें आतां वर्सां 66 म्हाका जाय जाल्यार म्हाज्यान रेबन लाव येता तेका लाव येता दिपकांत लाव येता कोणी कोणाक न्हेसप बिचाराचेर टिका करची न्हू खालच्या पातळीर वचून टिका करूं नाका दाजीन जे डेव्हलपमेंट केलां पळय हे तुमकां रिपोर्टरांक खबर आहा लोकांक खबर आहा तुमी पळया मरे डेव्हलपमेंट फीश मार्केट जाला 500 कोटी म्हणटा तो 500 कोटी आमकां बरोवंक सुद्दां कळना खरें 500 कोटीचो डेव्हलपमेंट केला ना केला हेणी केला तेणी मातशें सांगचें मागीर आपले कितले प्रोजेक्ट केला ते फीश मार्केट जालो तूं म्हणटा आतां बस स्टॉप नाका एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डींग कर मागीर तुका हें नाका जाल्यार तें नाका तुका जाय तरी कितें तें सांग न्हू डेव्हलपमेंट बरो केला 3 वर्साचो जबरदस्त डेव्हलपमेंट आमी जाल्यार पळयला लोकांनी हेचे फुडें करतलो आनी बाप गिरीश बोरकारान पयर सांगलेलें दाजीच्या अगेन्स्ट कोणी खरोच उबो रावचो न्हू आपले डेपोजीट जप्त करचें न्हू दाजीच्या अगेन्स्ट उबो रावप म्हटल्यार डेपोजीट जप्त म्हाका सुद्दां दिसता आमदार जायन कसो पण हांव जायना कित्याक बेश्टें हांव उबो रावप मागीर 1000 मतां काडून दाजी उडोवप आनी दुसऱ्याक चान्स दिवप अशें कोणी करचें न्हू आनी कोणी तेचो विचारय करचो न्हू दाजीच्या अगेन्स्ट कोण टिकचो ना फुडल्या 5 वर्सांक तरी अशें म्हाका दिसता कित्याक ल्हान भुरग्याचे खंय पायण्यान दिसता दाजीचे आमकां तेन्नाच दिसताले आमची एक्चुअली चूक ती वास्कोकाराची लास्ट टायम तेका टिकेट दिवंक ना ती पण दाजी खरोच दामोदराचो तेका आशिर्वाद आहा आमचो आशिर्वाद आहा बरें कार्य केलें दाजीन 5 वर्सां रावलो BJP टिका करूंक ना तेका टिकेट मेळ्ळी फुडलो आमदार दाजीच जातलो इतलेंच सांगून हांव आनी दाजी बद्दल डेव्हलपमेंट बद्दल हांवें सांगप म्हणजे मुर्खाच्यो खबरी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा दाजीचें डेव्हलपमेंट कोणच थांबोवंक शकना आनी थांबचें ना हें आतां हांगासर मैसूर गार्डन कशें दिसता सायडीक हो म्हणटा आतां तुमकां हांगासर हें अशें वयतलें आमी पळय खरें कितलीं वर्सां जालीं 40 वर्सां ताका न्हिदलेले काँग्रेसचें सरकार आसलें कितें केलां वास्कोन कांयच करूंक ना झिरो इतलेंच सांगून हांव दाजीचें खरेंच सांगता तुका तूं रेबन न्हू तुका जाय तसो वाग तुजें हें पळय तुजें पर्सनल कोणी कोणाची टिका करची न्हू डेव्हलपमेंटाची टिका करतना बाय पयलीं पळोवपाचें लिस्ट काडून आनी मागीर टिका करची दाजीन आपली 500 कोटीचें एक लिस्ट तांकां दिवचें डेव्हलपमेंटाचें इतलेंच सांगून हांव कोणाक भिना हांवें प्रत्येक आमदाराक काम केलां राजन आर्लेकराक काम केलां जुजे फिलिपाक काम केलां मागीर काल्लुजाक काम केलां हांव जवळ जवळ 40 वर्सां पासून काम करीत येता पॉलिटिक्सांत म्हाजो आनी हांवें काम केल्यार तेच आमदार जाले लास्ट टायम दाजीक केलो तो जावपाचो हांवें पार्टी म्हणून काल्लुजाक केलें पण काल्लुजाच्या वक्तार लापादान कितें हांवें सांगलें तें सांगलेलें कितें हे पळय आमदार कसो आसचो फोन केलो ना घेतलो जाल्यार परत करचो तो परत करता सकाळीं म्हाका 8 तेणी फोन केलो आमी गोंयांतच आमकां हे आमदार फोन बीत करता महाराष्ट्रांत कर्नाटकांत तुमकां आमदार मेळत ना फोन करपाचे विसर आमच्या हांगा कॉन्सुलर मेळटा आमकां महाराष्ट्रांत कॉन्सुलर मेळना हांव चड उलयना दाजीच्या डेव्हलपमेंटा बद्दल कोणी टिका करचे पळय 100 वेळा विचार करचो आनी करची इतलें सांगून तुमकां हांव देव बरें करूं दाजीच्या कार्याची दखल घेता आसतना डेव्हलपमेंट ह्या शब्दाचो जर मिनींग आनी अर्थ जर आमकां वास्कोकारांक जर कोणें दाखयला जाल्यार तो म्हाका दिसता दाजीन दाखयला कित्याक आमी फाटलीं कितलींशींच वर्सां पयलीं डेव्हलपमेंट सोडूनच दी सादें काम जायनाशिल्लें आयज दाजीन कामाचो जो धडाका जो लायिल्लो आसा फाटलीं 3 वर्सां आठवड्याक एक नाल्ल आमी फोडटात तातूंत भितर आमदाराचें हें इतलें जें डेडिकेशन जें वास्को खातीर जें दिश्टी पडटा
आनी वास्कोकारां खातीर ते आतां हें ब्युटिफिकेशनाचो एक भाग जावन आसा. हे रोड वायडनींग म्हणनाका, हे कलवट म्हणनाका, मागीर चर्च सर्कल म्हणनाका थंयचें रोड वायडनींग, ताका हांव हाची शुभेच्छा दितां. तातूंत करून हे सगळे लोकांक हें सोयीस्कर जातलें आनी कितें वन वे आनी हातूंत हेवटेन येवपाचे अशे 2 हे रस्ते जातले. तातूंत करून स्कुलाच्या भुरग्यांक सगळे येता वयतले सगळे पेडेस्ट्रेशन सगळ्यांक हें बरें जातलें. आनी हे कलवटाक लागून पावसान मेन म्हणजे आमकां कांयच हें जावचें ना. दर वर्साचे कितें आमकां प्रॉब्लम्स इश्यू क्रिएट जाता फ्लडिंगाचे आनी बारीक बारीक, ते कांयच जावचें ना. हें परमनंट सोल्युशन अशें म्हणून हे ताजेर आतां काम हातीन घेतलेलें आसा. म्हाका दिसता तें सुरळीत बेगीनच्या बेगीन कंप्लीट जावन वास्कोकारांक ताचो लाभ घेवपाक मेळचो आनी ताजेक हांव ह्या कामा बद्दल शुभेच्छा दितां.